Jesus, name of all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living Jesus, name of all names, beautiful Savior, glorious Lord, Emmanuel, God is with us, blessed Redeemer, living God. Emmanuel, देव आमच्या संगता. इमानुएल, देव आमच्या संगता. God is with us. बेथलेहेमान गोरवा बरोबर, गोरवाच्या गोट्यान गोरवा सांगता. मनीस जाल्ल्या देवाच्या पुताक आज बुडव्यांनी धर्तरेर येवकार दिलो. मनसतीन येवकार दिलो. स्वर्ग आणि संसार उल्हासलो. गीतांनी स्तोत्रांनी संतसान वोड दोबाजो सर्गार्थावन पृथ्वीर देवलो. कित्याक जेसू सरवंडार गोरवा गोठ्यान जल्मलो ताका बुजूंक, ताका वाखणूंक, ताका दिन वसूंक. वो देव आमच्या संगताक, वो देव आमच्या कुशांनी, वो देव आमच्या वस्कोतायांनी, वो देव पातक्यां बरोबर, वो देव भाग्यवंतां बरोबर, वो देव एक सूर्या आनी सांडलेल्या बरोबर म्हूण ताका माळून घेतलो. राजा पातशायांनी विधवांनी ताका मानून घेतलो. भांगार भेटून तो राजा राजाचो राजा, दुनियेचो धनी, उरूम आनी शेवट
आसा असलो आणि सदाकाळ असलो. ओ राजाचो राजा मनशा खातीर मनशा मदें जल्मलो एक साक मोडटलो. गंद्रुस ताका भेटयलो. आनी हो जल्मलो तो मनीस आनी देव. अरुंबाक आसलो आनी सूर काडी तो आसतलो. दूध पेटून ताणें देवाक तूं सजीव देव म्हूण सोदपाने घेतलें. म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, हो तो देव. This is a God who is living among us, who will be with us forever and ever, who loves us, who honors us. Also Dev. सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सासंगी पडूया. Sornava vordena mogal survona muy me bonde Manuel Devamcha sanata Kurbe sago Jive udo Jesus Sunnavavon vordena Sunnavavon vordena Moghal survundar Mogal survunda Muy me bundi Emmanuel Devamcha sangata Devamcha sangata Kurpitso sagur Kurpitso sagur Jive udor Jive udor. Hallelujah, thank you. Hallelujah, hallelujah, God the Father, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. You are my Lord, you are my God. I worship you. I adore you. Tu दुनियाचं दुनी, tu रायाचं राय, tu उस्वाडातलं उस्वाड, tu राजांचं राजा, tu दुनियाचं दुनी म्हणून तुका मानून घेता. माझ्या जीवितांत तुका मानून घेता आणि माझं हुस्को जीवित, पातकी जीवित, साळलेलं जीवित, पिढीची जीवित दुनिया तुका उभारता. देवाच्या देवा, दुनियाच्या दुनिया,
Shirley, la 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 la, Shirley, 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Sugri महिमा अर्घा वंदन बखणी देवाचे देवा दुनियेचे दुनिया आता आणि सदाकाळ तुम बापा रक्षराला. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Busia. Luke chapter 9, verse 62. लुकास शीर्ष वर्तमान नोवा अविसुर वोडी 60 आणि 2. कोणे चोर नांगराक हात घालो आनी फाटल्यान वोडन पडयता तो सर्गीच्या राजाक पुरतो न्ही. कोणे चोर नांगराक हात घालो आनी फाटल्यान वळोन पडयता
ताच्यान देवाचो पाटलाव करूंक जायना. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाच्या वावराक वावरेड जाय. कित्याक पीक खूब पूण वावरेडी थोडे. देखून पिकाच्या दोनूय लागीं वावड्याडी नोळे मोडले वावरेड जाल्यार म्हूण मागात. अशें जेसून आपल्या शिसांक शिकयलें. आयज वावराडे नात अशें न्हय. जायते वावराडे आसात. सगळ्या धर्मा भितर सगळ्या लोकां भितर चड लोक क्रिस्तांव आसा संवसारान. More than 2 billion Christian in the world. 2 बिलियन क्रिस्तांव लोक संवसारान आसा. पूण हे सगळ्या वावराडी वावर करिनात. जायत्या कारणाक लागून हे देवाच्या मळ्यान सगळी उमेदीन वावर फुडें व्हरूनात. थोडी क्रिस्तांवां नांवाची क्रिस्तांवां. तांकां नांव घातलां देखून ती क्रिस्तांवां. वावरेडी हाडले पूण वावर केलो ना जाल्यार वावर जावचो ना. क्रिस्तांव कशे आसात पूण क्रिस्तांव कशी तूं जियेना. क्रिस्ताचो वावर फुडें वचो ना. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरें कारण जायतीं क्रिस्तांवां नांवां खातीर. तातूंत जायते आमी पाद्री माद्री पोयसवीचे वडीलूय आसूं येता. नांवां खातीर, आपले मोहिमे खातीर, आपल्या पोजिशना खातीर, आपल्या व्हडपणा खातीर, आपल्या खातीर. जेन्ना हांव म्हजे खातीर जियेतां जाल्यार देवाच्या राजा खातीर कोण जियेतलो? कोण जियेतलो? बोगोर बोगोर फाटल्यान वळोन पळयता जाल्यार हो नांगोर फुडें कसो वेतलो? भावा भयणीनो, जायते शेतकार आसात. हे शेत तर कसलें जाय जाल्यार हो नांगोर सारको धुवचो पडटा. हो नांगोर तुवें तर सारको धरूंक ना आनी फाटल्यान वळोन तूं पळयताय हो नांगोर बैलांच्या पांयाक लागतलो आनी जें शेत कसूंक जाय आसलें तें कसूंक पावचो ना. दास्ती उसके कोती ह्या संवसाराच्यो. दास्ती कोती उसके ह्या संवसाराच्यो आमकां बोगोर बोगोर फाटल्यान पळोवंक
आपयतात आनी देवाचो वावर फुडें वचूंक दिनात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हांवूय बी वावरडी. हांवूय बी हे देवाच्या मोळ्यान वावरडी. बातिजमाच्या संस्कारा वरवीं हांव देवाचो वावरडी. हे बातिजमाच्या संस्कारा वरवीं जेजूच्या 3 कार्यांनी म्हाका वांटो मेळ्ळा. रायपण, प्रवादी आनी याज्ञिकी. रायपण म्हणल्यार जेजूचें रायपण सेवा चाकरी कोत्तले. सेवा घेतले न्हय पूण सेवा चाकरी कोत्तले. सेवा चाकरी करून हांव म्हज्या भावा भयणाची सेवा चाकरी कोत्ता तेन्ना देवाचें राज बांदता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दुसऱ्याने म्हजी सेवा चाकरी करून हांव देवाचें राज न्हय पूण म्हजें राज बांदता. याज्ञिकपण मागण्यांत वांटो घेताय, संस्कारांनी वांटो घेताय, रितीरांनी वांटो घेताय, बायबल कन्व्हेन्शनांनी वांटो घेताय, समुदायांनी वांटो घेताय, मिसान आनीक पवित्र संस्कारान उदीक देवाक बुजताय आनी दुसऱ्यां खातीर तूं मागताय. तेन्ना मागण्या वरवीं तूं देवाचें राज बांदून हाडूंक वावुरताय. आनी तिसरी जबाबदारी ती म्हणल्यार हांव प्रवादी. Who is a prophet? Prophet announce and denounce. Prophet पडेसा, प्रवादी पडेसा तो बरें उखलून दवरता, बरें पाठसारसान पुरगूट करता आनी काळोख, नेणारपण, खोटेपण हाची निशेध मारता. आनी अशी देवाची राज मनशा मदें बांदता. हांव वावरडी कसो बरें हांवें दुसऱ्याक सांगता काय? असो खंय वायटूच सांगत गेला. हांवें बरें सांगलां, सदांच पुरगूट केला जाल्यार हांव देवाचें राज बांदता. बऱ्याची तर हांवें निशेध मारला आनी वायटाचो तर हांव गुलाम जाला जाल्यार म्हजें संवसाराचें देवचाचें राज हांवें बांदलां. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी, हे वेळार आमची जण एकल्याची नदर मारया. दुसऱ्याची नदर मारूंक भोव सोंपें. दुसऱ्यांची नदर मारूंक भोव सोंपें, पूण आपणाचीच नदर मारूंक भोव आघोळ. तो अशें करता, तो तशें करता, ताणें अशें केलें अशें म्हणूंक भोव सोंपें. ताणें वावर करूंक ना
अशें म्हणूंक सोंपें, पूण मोशें कितें? आयज संवसारान देवाचें राज दर दिसाक उणें जायत वेता. वावरेडी उणें जाल्यात म्हूण न्हय, पूण वावरेड्यांनी वावर उरपाचें सोडून दिलां देखून संवसाराचें देंवसराचें राज वाडत वेता. आयज काळोखाचें राज बानीत मजबूत जाता. कित्याक? काळोखाचे मनीस वाडल्यात अशें म्हूण न्हय, काळोखाचे मनीस तितलेच आसात, पूण उजवाडाच्या मनशांनी उजवाड फांकुचे परस फाटल्यान वळोन पळयल्यात देखून आयज तर दिसाक फटींगपणाची राज वाडत आसा. फटींगपण पोत्तले मनीस वाडूंक नात, पूण तांचें राज वाडलें कित्याक स्वताच्या मनशांनी आपलें तोंड बंद करून दवरलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. आयज देंवसराचें राज व्हड आनी व्हड जायत आसा. देंवसराचो धर्म वाडत आसा. एथिइझम, नास्तिसिझम, देव ना म्हणपी बी वाडत आसात. कित्याक देव आसपी मनशांनी दोन वड्यांचेर पांय दवरल्यात. देव आसा म्हूण देवाचे भावार्थ्यांनी दोन पांयांचेर आपले पांय दवरल्यात. थोडी देवाकूय मानतात आनी देंवसराकूय मानतात. म्हजे भावा आनी म्हजे भयणी, आयज देवाचें उतर एकाच देवाची भावार दवरूंक आपयता. दोन वड्याचे पांय दवरतात, ती जिवितान बुडटात. पावणो, एक काय बरी घडणी पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. फर्स्ट किंग चॅप्टर 18 verse 21. राजाचे पयलें पुस्तक 18वा अवसर वडी 21. एलिशा प्रवादी इस्रायल पुरशेक सांगता, केन्ना म्हूण तुमी दोन वड्याचे पांय दवरून रावतल्यात? केन्ना म्हूण तुमी दोन वड्याचे पांय दवरून रावतल्यात? केन्ना म्हूण तुमी दोन देवांक बुजतल्यात? बाल हो खरो देव जाल्यार ताचो पाटलाव करात, आनी बाल हो खरो देव न्हू जाल्यार जिव्या देवाचो पाटलाव करात. हाव लॉंग यूल गो लिंपिंग with two different opinions? If the Lord is God, follow him. But if the Baal, then follow him. दोन पांय आसतना कितलो वेळ म्हूण तूं एक पांयाचेर चलतलो? दोन दोळे आसतना कितलो वेळ म्हूण एका दोळ्यान पळयतलो? पावणो, आयज जायते आमी दोन पांयाचेर चलोवंक सोदता. बरें आनी वायटा बरोबर वचूंक सोदता, आनी हाका लागून देवाचें राज फुडें पावना. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता, कोणें जर नागराक हात घालो फाटल्यान वळोन पळयता, फुडें पळयता आनी फाटल्यान पळयता, तो देवाच्या राजाक पुरतो न्हय. देखून हे वेळार म्हजे भावा आनी म्हजी भयणी, तुजेरूच नदर मारून पळय.
दुनिया तुझं पाठलाव सदांच करतलो. जिवितान कितें येता तें येवं, तुझो पाठलाव सदांच करतलो. Lord, give me your grace to follow you. Lord, in my weaknesses, you are my strength. When I am vulnerable, your grace and your power is enough for me. जेन्ना हांव हुस्कोत, म्हज्या हुस्कोतायेन तुजी कृपा आनी बोळ म्हाका पुरो दुनिया. जेजूचो पाडलाव सदांच करता. जेजूचो पाडलाव सदांच करता. जेजूचो पाडलाव सदांच करता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. जेसूक मोशा बासांव दिता, बासांव दिता. जेसूक मोशा, जेसूक मोशा बासांव दिता. जेसूक मोशा बासांव दिता. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. सोडटा संवसार, कुरीस घेता कांदा. सोडटा संवसार, कुरीस घेता कांदा. सोडटा संवसार, कुरीस घेता कांदा. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. हे सगळो संवसार म्हाका जेजू. हे सगळो संवसार म्हाका जेजू. हे सगळो संवसार म्हाका जेजू. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. जोरूय ना सांगा, करता पाटलाव. जोरूय ना सांगा, करता पाटलाव. जोरूय ना सांगा, करता पाटलाव. फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना, फाटी वळचो ना. कितले खुरीस म्हज्या जिवितान येता ते येवं, कितले आडकुडी प्रश्न येता ते येवं. कोण कितें म्हणटा तो म्हणू, कोण म्हाका फातरावंक सोदता तो सोदूं. पूण जेजू, तुजो पाडलाव सदांच करूंक म्हाका निर्मळ.
कोण सोडवून सोडटली, कोण थारोवन जोडटली, कोण सर्गार पावतली, निमणे पर्यंतची कोण, निमणे पर्यंतची कोण थीर रावता ती, विश्वासी रावता ती थारोवन जोडटली. माग तुझे खातीर, माग तुजेच खातीर आख्खो संसार जोडलो आनी मनशान आपलो आत्मा इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो? संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक दादोश केले, संवसारी सगळे वस्तूंक खुशाल दवरली, संवसारांत सगळीं बाटां बेसां दान दौलत त्रेस्काय घरां दारां बांदून दवरली, पूण तुवें तुजो आत्मो इबाडलो जाल्यार मनशाक फायदो कसलो? सगळ्यांक सगळें करून दवरलें, पूण तुका कांयच करूंक ना. तुजो आत्मो तुवें इबाडूंक सांबाळूंक ना जाल्यार मनशा तुवें दर तरी येवन केलें कितें? Matthew chapter 16 verse 26. If you gain whole world and if you lose your own soul, what you are gaining in this world? ओगीच रावन तुजेच खातीर माग, तुज्या जिवितान आसा त्या आडकोडे खातीर माग, पवित्र सभे खातीर मागुया, सगळ्या मनशां खातीर मागुया, सगळे रोशनी खातीर मागुया. सगळ्या देशां खातीर मागुया, ज्या देशांनी मारामारी आसात सगळ्या तरणाट्यां खातीर मागुया, सगळ्या गोबायलां खातीर मागुया, जे कुसव्यांनी बाळकां रुसल्यात तांचे खातीर मागुया, जे भुरग्याच्या देण्या खातीर आशेतात तांचे खातीर मागुया. जायते प्रश्न आमचे फिरगोजेन आसात, जायते प्रश्न हे आमच्या कोपेलान आसात, जायते प्रश्न आमच्या समुदायांनी आमच्या वाड्यांनी आसात. पिडेचे प्रश्न, कॅन्सर, ब्रेन ट्यूमर, हाय ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक, किडनीज, आर्थरायटिस, डायबिटीज, मनाची पिडा, कुडीची पिडा,
सगळी आमची मागणी आमचो वावर आमचे कुश आमचे कुटुंबान आख्खो संवसार देवाक उबार म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा. तुझें राय सामकें येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपट्टो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां आमगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका. वायटांतली आमकां निवार. आमेन.